आमच्या गोवा फॉरवर्ड पक्षाची आणि काँग्रेस युतीची उमेदवार भाई साहित्य गांवकर माचेर आशिल्ले सगळे मानेस्त आणि जमिल्ले माझ्या भावांनो आणि भयणांनो, बाब आनंदान आता उलयला तातूंत एक बरो पॉयंट हा, तो भंय आनी हे वस्तूचेर कांय उलोवंक सोदना. तो म्हणटा की भंय आसा वाघाचो, म्हळ्यार कितें, जो कितें टायगर रिजर्व म्हणून येवपाचो आहा तो व्हडलो भंय, कित्याक तो प्रोसेसांतल्यान गेल्लो आहा आनी तो प्रोसेस कंप्लीट जावन आतां सुप्रीम कोर्ट सरकाराक सांगता की हें तुमी आतां नोटिफाय करा म्हणून. आतां हो इश्यू जाता, इंग्लीश भाशेंत ताका म्हणटात लायव्स एंड लायव्हलीहुड्स, म्हळ्यार कितें जिवनाचो एक प्रश्न आनी पोटाचोय बी प्रश्न. असो जेन्ना जाता तेन्ना एकवटान सगळे पक्षांनी एक जावन हाजी सुटका आमी काडची पडटली. अशीच जावची ना ती एक एनवायरमेंटलिस्ट वर्सीस पॉलिटिशियन, बीजेपी वर्सीस गोवा फॉरवर्ड अशें करून हो इश्यू सॉल्व जावंक शकना. म्हळ्यार हो इश्यू जेन्ना फुडें आसा आनी ताजे बरोबर जिल्हा इलेक्शनां येतात आनी जिल्हा इलेक्शनां एक मुद्द्याचेर येतात की लोकशाही गोंयांत जिती आसा काय ना हो एक प्रश्न जेन्ना येता तेन्ना म्हाका दिसता नेत्रावळीच्या लोकांनी, मनोहर पर्रीकार म्हाका सांगतालो, मनोहर पर्रीकाराक मुखेलमंत्री हांवें केल्लो 2017, आमी तर सपोर्ट करना, तो जायना आनी तो थंयच्यान दिल्लीच्यान डिफेन्स मिनिस्टर म्हणून हांगा येना. पूण येतना ताजो एक विचार आशिल्लो की आदर्श गांव म्हणटा तो नेत्रावळी करचो म्हणून. आनी आपूण थंय शिकला, हें केलां तें केलां, ताजी खूब म्हाका तो सांगतालो, बुडबुडेचे तळे हे ते खूब वस्तू आशिल्ल्यो, प्लॅन खूब करूं येता आशिल्लो. पूण तो लोकांक बरोबर घेवन एक डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट म्हणटा तो मॉडल तो ह्या गांवांत हाडून, म्हळ्यार कितें, लोकांक विचारून तुका कितें जाय. आतां मेशून म्हणलें 1000 कोटीचो विकास जावपाचो आसा, पयशे सांगले म्हळ्यार विकास जायना. विकास कसो की तुजो प्रॉब्लेम कितें आहा. आज जर म्हज्यान एक प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक जाता, हो कितें प्रॉब्लेम तुजो, प्रॉब्लेम आसूंक शकता तुका रेंज मेळना, म्हळ्यार कितें तुजें जालें तें कोणाक कळचेंच ना. आतां म्हाका एक हंगेरियन एम्बेसीचो फोन येतालो, तो म्हाका मारिता, म्हाका कितलेच मिस कॉल आहा, ते कोणागेर गेले आमी गोसावी म्हणून, तांगेर आमी ते मागीर हें घेतलें, वायफाय घेतलें आनी ताका हांवें फोन केलो. तो म्हणटा जागे आसा अशें गोंयांत की रेंज ना काय म्हणून. हांवें म्हणलें आसा, हांवें म्हणलें सांगे म्हणून गांव आहा थंय, म्हणलें भाटी म्हणटा तें गांवां नांव आसा. खरें खरी खबर आहा, आत्तां हांवें फोन केला. आनीक अशें म्हणलें जाता की अजून मेरेन ह्या 2025 वर्सांत अशे गांव आसात जंय आमकां रेंज ना. आनी सरकारान पयर एलन मस्काचो जो स्टार लिंक आहा तो हाडला, म्हळ्यार जितले खणून बिडून सगळें जावन पयशे खावन सोंपले IT डिपार्टमेंट म्हणून. आनी आतां स्टार लिंक म्हळ्यार सॅटेलायटा वयल्यान तुमकां ते कनेक्शन दितले. सो हो कितें, हो आमच्या सरकाराचो विकसीत गोंय 2037 म्हळ्यार आनी 10 वर्सां. ते कितें म्हणटात, 10 वर्सां तुमी आमकां दवरा, आमी तुमचे सगळे तकले वयले केस पीस काडटात आनी मागीर 37 जो कोण उरलो गोंयांत ताका आमी सांगता तो विकास म्हणून. आतां विकास कितें, विकास तुका सादो जाय, आतां तुका रेंज जाय. ही रेंज बाबा तूं केन्ना मेरेन करता, आनी ही रेंज घालपाक तुका टावर घालपाक कोण दिना, कितें इश्यू आहा, अशे भशेन तें सॉल्व करप न्ही तें. दुसरें, उदक सांगे सगळ्याक दिता. आमच्या भाटांतल्यान इतली जमीन आमची गेली, प्लस ते रिहेबिलिटेट करपाक गेली. म्हळ्यार म्हज्या भाटान हांवें चड करून सरकाराक उणेच म्हळ्यार 5 लाख स्क्वेअर मिटर दिली आसतली. आमच्या भाटांतलीच जमीन आहा मळकळ्ळें. इतलें सगळें करून उदक सांगेकाराक ना, म्हळ्यार हाजो अर्थ कितें. हाजे खातीर हांव एक परिस्थिती जी ह्या मनशा खातीर जाल्या अशें म्हणून म्हणना हांव, पूण हाजें जर सोल्युशन जायना, तुका जर पाळी येता की आपूण भितर पडटलो, आपूण रस्त्यार येतलो, आपूण बेल घेवचो ना, हें सांगपाक जेन्ना एक मंत्र्याक पाळी येता तेन्ना एक कोलॅप्स जाल्लें आहा एडमिनिस्ट्रेशन. म्हळ्यार बिटवीन गव्हर्नमेंट आनी ज्युडिशरी कांयच ताळमेळ ना. तुम्ही कॉन्फ्रंटेशन करतात, सगळें तुमच्याच आहा,
डबल इंजिन, ट्रिपल इंजिन, चोपल इंजिन, सगळी इंजिना तुमचीच. त्या इंजिनात एक सत्या खातीर झगडोवपाक एक ओपोजिशनाचो आवाज म्हणून कोण तरी निवडून येवंक जाय. हांव तुमकां म्हजी हिस्ट्री सांगता. हांव फातोर्डा मतदारसंघात 2012 निवडून आयलो. तेन्ना सारकी मनोहर पर्रीकाराची वेव चलताली. क्रिस्तांव पाद्री पसून पर्रीकार बरो म्हणटाले. आणि त्या टायमार काँग्रेसीची तिकीट म्हाका फाल्यां जर फॉर्म भरपाचो आहा. आज मेरेन हांव काँग्रेस म्हणून काम केलां आनी आज म्हाका लास्ट मिनीट सांगली तुका तिकीट ना. मागीर हांव इंडिपेंडंट उबो रावलो. हांवें लोकांक क्लियर कट सांगलें की हांव थंय ओपोजिशनान बसपाक म्हाका धाडा म्हणून. हांव रुलिंगान पावचोच ना म्हणून. ह्या 5 वर्सान हांव रुलिंगान पावचो ना. फुडें कितें जालें जाल्यार जालें. पूण आतां पर्रीकाराच्या विरोधान बोब मारपाक लोकांचे इश्यू रेज करपाक म्हाका धाडा म्हणून. आनी स्वाभिमानी फातोर्डेकारांनी म्हाका धाडलो. आनी मागीर हांवें कामांय केली. बोवाळ मारूनच कामां केली. आनी आतां मेरेन बोवाळ मारीत हांव पळय ताळो बसून पडला. सो एक अशें आसा की लोकशाही जर जिती उरतली जाल्यार डिसेंटींग व्यू म्हणटा ताका एक मान आसा. ही प्रक्रिया अशी आसता की ओपोजिशनाकूय व्हॅल्यू आसता. आनी ओपोजिशन गरजेचें. ओपोजिशन जर थंय ना जाल्यार कोण खंय कितें पावतले तें सांगूंक जायना. कितलेच इश्यू आहा. सांग्या वयले रस्ते अशे पाड जाल्या की तातूंतल्यान रस्त्याचेर खळयो जाल्या म्हणून. हे हांवें सांगतकर असेंब्लीन सुभाष फळदेसाय तुजो एग्री ना म्हणून सारकेपणी की पावर डिपार्टमेंट कापता. रस्तो पयल्या दिसा जाता दुसऱ्या दिसा पावर डिपार्टमेंट कापता. म्हणल्यार 2 डिपार्टमेंटा मदीं कोऑर्डिनेशन ना. ही परिस्थिती आहा. आनी हो इश्यू हांवें रेज केल्लो आहा. आतां हांव सांग्या वयलो काय न्ही. हांव काय उबो रावपाचो तेन्ना काय हे साहित्य गांवकार आमचे बऱ्यान येवंक नासले की आमी ताका घालपाचें आहा म्हणून. पूण अशेंच जाता केन्ना केन्ना देवाक जाय आसता की गोश्ट्यो जातात. आनी ह्यो कित्या खातीर जातात. ह्यो बऱ्या खातीरूच जातात. आतां जर तुमचेर व्हडलें संकट येता जाल्यार संकट रुलींग आनी ओपोजिशन एक जावन झगडूंक जाय. आमी फाल्यां जिल्ला परिशद आमची येतली आनी आमी येवन आमी स्वर्ग हाडून तुमकां रातयान दितले अशें म्हणून आमी सांगूंक येवंक ना. वयर मोदीच आसतलो. थंय मोदी प्रमोद सावंत आज मेरेन आसा. ताकाय काडपाक खूब जाण फाटीं फुडें लागल्यात म्हणून तोय बावडो त्रास घेता कित्याक मदींच तें आरपोरा जालें. 25 लोक मेले. टीव्ही बोवाळ मारपाक लागले. कितें तरी बदल जावपाक जाय. हांगा तांचो एक मंत्री वचून प्रधानमंत्र्याक मेळ्ळो. आनी कोण भितरल्यान कितें तें टूल किट म्हणून चालू करतात. सो ताजेरूय संकट आयलां. सो ताका म्हजें घर कांय ना. ताका म्हजी खुर्ची पडल्या. हें सारें आहा. ताका ताजी खुर्ची पडल्या. तुमकां तुमचें जिवीत पडलां न्ही. तुमचेर आहा तुमकां खावंक येवपाचो आहा. आतां तुमी तें संकट कशें हाताळप. हे हाताळपाक तुमच्या खातीर अगेन्स्ट सरकारा खातीर उलोवपी मनीस जर निवडून दिलो आनी तो उमेदवार म्हणजे ते उमेदवार फाल्यां सुभाष फळदेसाया बरोबर काम करून हे जर टायगर रिझर्वाक साल्वार करूंक शकता. हे जो एडवोकेट आनंद जे उलयतालो हे तुजें न्ही की बेसिकली ओपोजिशन आनी रुलींग जाय. थंय एकूच सायड घेतली म्हण जायना. घडसा बैल निवडून हाडून कांय जावचें ना. ओपोजिशन म्हणते जाय. आवाज उठोवंक जाय. नाजाल्यार तुमकां न्याय कसो मेळटलो. नाजाल्यार पुर्तुगेज कित्याक वायट. लोक म्हणटा पुर्तुगेजा टायमार बरो हें आशिल्लें म्हणून आमकां एक मेळिल्लो आतां ओब्रिगाद म्हणपाक लागलो. अरे ताणें फकाणां केली. पण खरें आहा. कितलेच जाणटे लोक आहा म्हणटात की पुर्तुगेजा टायमार सिस्टम बरो आशिल्लो म्हणून. दिसा ढवळ्या लूटमार जायनाशिल्ल्यो म्हणून. एक ST एक्टिविस्टाक राजधानीन खोटांनी मारलो. मारपी लोकांक बेल मेळ्ळी. आमच्या मतदारसंघात शूटआउट जालो. मारपी लोकांक आज बेल मेळिल्ली आहा. जाले सगळे इश्यू काबार जाले. त्या लासून 25 जाण मेले. तांकां हाडटा. थोडे दीस त्या भितर बसतले. इलेक्शन जावंक वतले ते सुटतले. अशें जावंक जायना. हें अशें जर आशिल्लें जाल्यार पुर्तुगेज बरें आशिल्लें. लोकशाय नाशिल्ली. लोकशाही जाय आमकां आनी सिस्टमूय जाय. तें जर जाय जाल्यार ओपोजिशन जाय. म्हणून ओपोजिशनाक निवडून दिवपाची गरज आहा. आतां ओपोजिशन कितें खूब जाण ना ते. आमी एक जाल्ले आहा. आमी एक कित्याक जाल्या. आमची खुर्ची आमी जिती दवरूंक एक जाल्या. आमी म्हणून कितें व्हडलें फावर करना कोणाचेर. आमी जर एक जायना जाल्यार आमी ना जातले. हें सादें गणीत आहा. आनी हें गणीत म्हाका दिसता नेत्रावळीचे सुसंस्कृत लोक
हातून भंय बी तुम्ही चिंतू नाकात. भंयाचे काय ना हातून. सुभाष फळदेसाय म्हणतो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर, सगळे ताच्या हातान आहा. जी कोणाक ती कितें पेन्शनां ही ती, तातूंत ताका पयशे खावंक मेळना आनी तातूंत तो पयशे खायना. तो पोस्टमॅन थंय, ते पयशे थंयच्यान येतात ते तुमकां वता. ताच्यान कांय करूं जायना तातूंत. तें जाल्लें आहा. स्किमी बिमी पडत्यो वतल्यो बितल्यो म्हणटा ह्यो ही फकाणां असले तुम्ही कांय चिंतू नाका. आनी असल्याचेर ह्या इश्यूचेर जिल्हा इलेक्शन आमी झगडना. आमी खरो विकास करूंक सोदतात, लोकांचे बरें करूंक सोदतात आनी चड म्हणटा ती लोकशाय जिती दवरूंक सोदतात. लोकशाय जर जिती दवरतली जाल्यार सरकार जर चुकता हें कोणे तरी सांगूंक जाय. आनी सरकार चुकता ते सरकाराक काळीज व्हडलें आसपाक जाय, आयकून घेवपाक. आज जर बीजेपीचोच मनीस निवडून आयलो जाल्यार सुभाष फळदेसाय आनी चुको करतलो. आज जर बीजेपीच्या विरोधात तुम्ही वोट मारून जर ताका अर्दींग केले करंटाक जाल्यार मे बी तो सुदारतलो आनी मे बी सांग्या खातीर बरें कितें जातलें. आमी पायक देवळान गेल्ले, हांवें तांकां सांगलां हांव शिवरेज करतलो म्हणून. आर्कायव्जान तांणी तें वयर काडचें. सगळ्यात व्हडलो देव सगळे लोक जाणा की घोड्यार बशिल्लो देव आनी सांग्याक सामको म्हळ्यार कितें म्हणटात तो ग्रामदेव. ह्या देवा खातीर ताजें देवूळ जें कितें चल्लां ते बरें करूं येता, व्हडलें देवूळ करूं येता आनी तें करपाक आमी सगळे एक आसूंक जाय. खूब इश्यूज अशे आसात समाजान तेन्ना ओपोजिशन आनी रुलींग एक जावचें पडटा. राहुल गांधीन पयर भाशण दिलां की AQI म्हणटा ती म्हळ्यार पोल्युशन इंडेक्स इतलो वाडला खंय तो आमच्या दिल्लीन की ताणें सांगलें थंय हांगा ओपोजिशन रुलींग नाका, आमी एक जावन पळोवया हें कशें देंवयता तें. ते हातूंत कांय ना. पुलवामाक जेन्ना लंग्साक जेन्ना दुयेंस जाता तेन्ना ते काँग्रेस म्हणून सेपरेट जायना आनी गोवा फॉरवर्ड म्हणून आनी बरें उरना. आनी बीजेपी म्हणून कितें ते आमकां डबल इंजीन आहा म्हणून चिलकत नासता ताका. पुलवामाक दुयेंस ते दुयेंसूच जाता म्हण ते तुमी चिंतात. पोल्युशन वाडटलें, वाग येवन खातलो, हें सगळें जर आमी साल्वार जातली जाल्यार आमचे भितर एकवट जाय. गोंयच्या सगळ्या समाजा भितर एकवट जाय. गोंयच्या ST समाजाक पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळूंक जाय. पॉलिटिकल रिजर्वेशन ST समाजाक मेळचें म्हणटा इशू रेज करपी हांव बामण ST न्ही. हे असेंब्लीन रिकॉर्ड आहा. कितें सांगू ताणें मागीर ते कोण तो गणेश गांवकाराक ताणें रेजोल्युशन मूव करपाक गेलें. आमी मायनॉरिटीन आहा, तांचें रेजोल्युशन पास जाता पूण इशू रेज करपी मनीस हांव. सो हातून हें कांय ना. ओपोजिशनानूय केन्ना केन्ना इशू रेज केल्ले ताजें रेजोल्युशन पास जाता. हाकाच म्हणटात लोकशाही जिती आसा. पूण जेन्ना लोकांक मारूंक लागतात, जेन्ना लोकांचे खून जातात, जेन्ना लोकांक हुलपून मरतात, जेन्ना गोंय हें गोंय उरना अशें दिसूंक लागता तेन्ना आमकां दिसता की लोकशाही खरी गोंयांत आसा काय कितें. तातले तातूंत वोट चोरी म्हण जाता, तातले तातूंत वोट कट जाता. SIR म्हणून जालां. आज बंगालाक 58 लाख वोटर्स कॅन्सल केल्या. 58 lakhs म्हणजे तुम्ही चिंतात ऑलमोस्ट 60 लाख मतदारांचो रायटूच काढून घेतलो. सो हे अश्यो ज्यो वस्तू जातात देशान आनी ह्यो गोंयांत जावंक लागतल्यो. आज जर तुमी अशें चिंतपाक लागले की मत मारल्यार हें जातलें आनी कितें जातलें, कांय जावंक शकना. मत म्हणटा तें हें तुमचो पवित्र हक्क. तुमी देवळान वतात, इगर्जेन वतात, मस्जिदीन वतात आनी देवा कडेन मागतात तेन्ना आमी सगळीं एक आसतात. आनी हें मत EVM न्ही. EVMाक नांव पडलां एवरी वोट मोदी म्हणून. कितेंय जामल्यार मोदीकूच वता म्हणून. आनी हें तशें ना. हो चिक्को आहा. नाल्लाचेर जर चिक्को मारलो गॅरंटेड तुमकां सांगता तुमकां न्याय मेळटलो. हें म्हजें उतर तुमकां.